सर्व कोंकणी उलयतल्यांक आनी कोंकणी समजतल्यांक म्हजो नमस्कार. पयल्यान तुमकां समेस्तांक बेसांवांनी बरलेलें पास्कांचें पेस्त मागता. दुसऱ्यान कितेंगी म्हळ्यार रायन मॅग्नेटो हाचें फोंडासो मिस्तेर म्हणलें हास्यभरीत कोंकणी फिल्म एप्रील 25 तारखेर देरालकट्टे, मँगळूरू, पडुबिद्री, उडपी, कुंदापुरा आनी पुत्तूर सिनेमा थिएटरांनी रिलीज जावचेर आसा. ताच्याकी पयलें पुर्वां सोमारा म्हळ्यार एप्रील 21 तारखेर सांजेर 4 वरार भारत सिनेमा विजय आनी 22 तारखेर सांजेर 4 वरार भारत सिनेमा पडुबिद्री हांगासर ह्या फिल्माचें प्रिमियर शो आसतलें. तुमी सर्वांनी व्हडा मापान येवन ह्या फिल्माक सहकार दिवचे म्हूण म्हजी कल्ती विनंती. ह्या फिल्मांत हांवेंय नाटन केलां आनी हांव तुमकां सर्वांक मेळोवंक एप्रील 21 तारखेर भारत सिनेमास विजय हांगासर राखून रावतली. कळ्ळें? म्हजी वळख मेळोवंक ना गे. हो एक ल्हानसो मिस्तेर, हाच्याकी व्हडलो फोंडासो मिस्तेर. ताका लागून तुमी सर मिस्तेरांनी बरलेलें हें पिंतूर पळोवंक सुका नाकात, मागीर सुरसूर नाकात. जर तरी हो व्हिडिओ आयकतल्या तुमकां येवंक पावट ना जाल्यार तुमच्या मोगाच्यांक, लागशिल्यांक आनी वळखीच्यांक वचोन हें पिंतूर पळोवंक एनकरेज करा आनी फोंडाच्या मिस्तेर टिमाक सपोर्ट करा. देव बरें करूं.